पेद्रू जेजू सोशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या पेल्यान मुजेर पातक केल्यार हांवें ताका पोगसुचो. 7 पावटी लेगून जेजून ताका असो जबाब दिलो, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत स्वर्गीच्या राज्यान कसलें तें तुमकां सांगता. कोण एकलो राजा आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतालो. हिशोब घेवंक सुरू कोत्तूच 10,000 तालेनाचे वरिश्ठ रीण आसलेलो एक चाकर राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें. देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकून आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दुनयान हुकूम घालो. तेन्ना ताच्या पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकास काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक कोत्तां. चाकराचे चुरचुऱ्या धरून दुनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बोगशिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका फकत 100 हलके दिनार दिवो आसलेलो एक वांगडी चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गमटी पिलूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी ताच्या पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकास काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें त्या वांगड्या चाकराक बोणकुडीन घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे हेर वांगडी चाकर बोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलें ताणें आपल्या दोनयाक कळीत केलें. तेन्ना दुनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, कोट्या चाकराक, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें तुजें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या वांगड्या चाकराची दया दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन ताणें सगलें आपलें रीण फारीक करीत पर्यंत दुनयान ताका कोसाबांवच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या पेल्याक काळजान तावन बोगशिना जाशात तर म्हजो स्वर्गीचो बापूय तुमकांय बोगशिचो ना. हो उपदेश दिल्या उपरांत जेजू गालिया सोडून गेलो आनी जॉर्डनाच्या पलतडी जुदायाच्या प्रांतांत आयलो.